Top 10 brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvem, Goa. Admissions open. पावसाचा धुमाकूळ, झाडां उमटली, चिखल, उदकां घरादारांनी फ्लायटी डायवर्ट. 2 दिसांत कांय वाठारांनी 10 इंच मायज पावस. आज रेड, फाल्यां परां ऑरेंज अलर्ट. ताळगांव अर्चला वायनाडाची परिस्थिती. लोकांच्या घरांनी माती, दोंगर पोखरिल्ल्यान चिखल व्हांवून घरांत. रातया लोकांचे पंच आमदाराकडे वाजले एकामेकाचे आंगार. कोविड परत तकलीवर काडटा. भारतात 3 राज्यांनी 257 केसी. मुंबईत 2 जाण सोंपले. लोकांक भंय, सरकार म्हणटा मायल्ड. केरळ, महाराष्ट्र, तामिळनाडूत केसी. आतंकी हल्ले पळयल्यार मरीटायम सेक्युरिटी अपग्रेडेशन म्हत्वाचे, उपराष्ट्रपती उलयलो. एमपीएच्या सोलर पॉवर प्लांट, 2 क्रेनी, कोल कव्हर डोमाचें उक्तावण. गोंयची कला राखूंक कला राखण मानाचे कला अकादमीत सुपारी आंदोलन. कला संस्कृती मंत्री गोविंदाक सुपारी, गोविंदान घेतली ना, कला अकादमी गळटी. कलेच्या भवनात गळटी. काणकोणा रवींद्र भवनाक गळटी सामकी दुर्दैवी, सभापती म्हणटा. मडगांवा रवींद्र भवनातूय गळटी. 25 मे मेरेन रवींद्र भवन बंद, तियात्रां रद्द. राहुल गांधीन भौशीक पैशाचो स्वता खातीर वैयक्तीक वापर केलो, ईडीचो नॅशनल हेराल्ड केसीत दावो. वक्फ कायद्याक आव्हान अंतरीम स्थगितीक सुप्रीम कोर्टात सुनावणी. वक्फ संविधानीक हक्क न्ही, इस्लामातूय सक्ती ना, सरकारान सुप्रीम कोर्टात केले स्पश्ट. छत्तीसगडात सुरक्षा दळांनी 26 नक्षलवाद्यांक मारले, 1 जवान शहीद, शस्त्रास्त्रां जप्त. फुडारी बसवारा जुकूय मारलो. दंतेवाडा विजापूर जिल्ह्यांतले शिमेर 2 दीस चकमक. मुर्शिदाबादात देवळां घरां मोडपाची घडणूक, हिंदूंक टार्गेट करून बोवाळ. मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जी म्हणटा भायल्यांचे कर्म बीजेपी टीएमसीचे पेटलें.